सारको गणेश विसर्जन शेडीचे आमचे प्लॅटफॉर्म बांधपाची तयारी अंडर जिल्हा परिषद हे झाले 4 वर्सां फाटी हे आम्ही प्रोजेक्ट हातीन घेतलेलो आणि असो मेसेज लोकांची वाफा झाली की विटासकरांचे ऑपोजिशन हा हे चुकीचे हा इट इज थ्रू देअर कॉपरेशन दॅट दीस इज टेकिंग प्लेस टुडे तर तुमच्यो टायो सांगता लोकांक तांचो एकूच समज आसलो की बाबा तुम्ही बांधता कितें हांगा आमकां कळूंक जाय आनी इट इज करेक्ट कित्याक हे फिशींग विलेज तांचे हांगा जावां आसता तांचे ते शेड आसा तांची व्हडी आसा तांची पोन्यो आसा तांचो धंदो आसा सो ते देवाचे आनी ते मिक्स ही कितें जातलें आमकां कळूंक जाय आनी तांचे बरोबर आसा जेन्ना स्पश्ट करून दिलें आनी तांचो एक मेंबर हांगा ह्या वडायलो एलेक्ट जाल्लो आसा ताकाय सोजमणी दिली दे ऑल कॉपरेटेड आनी दॅट्स वाय दे आर हियर आं तर हांव मागतां बाब सिद्देशा कडेन की ह्या कम्युनिटीक आनी कितें फेसिलिटी एक मेंडींग शेड मेंडींग नेट मेंडींग शेड अंडर जिल्ला जातालें घालपाचें आनी तांकां तांचो विचार घेवन बांदपाचें आसा तें तांचो डिस्कस करून ताका दिवपाचें तर आनी कितें फेसिलिटी ह्या लोकांक आमच्या लोकांक मातसो जाता की तूं हें एक्सटेंड करची तुका आनी एक पार्ट हांव वेलकम करतां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या कडसून तुजी मॅसेज आमच्या गांवांक कितें आसा ती तुजें सांगची सगळ्यांत पयलीं आजच्या ह्या गणेश विसर्जन प्लॅटफॉर्माच्या इनॉग्रेशनाक हाजीर आशिल्ले आमचे सरपंच मारियो पिंटो सर हांगा आमचे ह्या वॉर्डाचे पंच विक्टर बाकी सगळे पंच डेप्युटी सरपंच आनी समोर जमिल्ले सगळे म्हाज्या माता बंधू आनी भगिनीनो आज ह्या कामाची सुरवात हांगा जाल्ली आसा आनी जशें आमच्या सरपंचान म्हणलें की पयलीं खूब मिसअंडरस्टँडींग आशिल्ली हांव खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करतां ह्या वाड्यावेल्या लोकांक आनी आमचो बाब विक्टर जो आमचो पंच आसा की आमी सदांच जी कामां करता ती सदांच लोकांक जी जाय ती कामां करता केन्नाच बाबा आमी फोर्सफुली कितें केलें आज पर्यंत कोणाक आयकुपाक येवचें ना आज ही जी हो जो प्लॅटफॉर्म आसा वो हांगा ह्या गांवचे सगळे गणपती हांगा पावपाक येता आनी ह्या वाड्यावयले लोकूय ते खूब बऱ्या तरेन ते सेलेब्रेट करतात तेंचोय हातभार ताका आसता आनी सगळ्यांनी मेळोनूच ते काम करपाचें आसता आनी ह्या कामाक तेंचो सगळ्यांचो हातभार तेंचो सगळ्यांचें कॉपरेशन लागलें म्हणून तेंचे सगळ्यांचे पयलीं म्हणल्यार आभार मानता आज जशें सरपंचान म्हणलें की हेज्या फुडें सुद्दां ह्या वाड्यार जितलीं कामां जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान जाता तितलीं कामां हांव तांकां करून दितलो हें म्हाजें आश्वासन हांव तांकां दितां म्हाजें उतर दितां आतां जशें म्हणलें की हांगा तांकां आनी एक शेड तांकां कशी जाय तशी ताणें आमकां सांगची ती हांव तांकां करून दिवपाचें उतर हांगा दितां दुसरें म्हणल्यार हांगा जी फिशरमॅन कम्युनिटी आसा तांच्या खातीर
डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीचे थ्रू जे ज्यो साधन सुविधा तांकां दिवपाक जाय ज्यो ज्यो तांकां लागतल्यो किंवा ज्यो सबसिडी गव्हर्मेंट दिता त्यो सुद्दां तेंचे कडेन पावोवपाचो जो प्रयत्न आसा तो आमी जिल्हा पंचायत म्हणून करतले इतलें सांगता. आनी हेज्या फुडलें तेंचे जे कितें तेंचे जी कामां आसतलीं ती केन्नाय तुमी आमचे कडेन घेवन येवपाक हरकत ना. ती सदांच आमी तुमच्या पासत करपाक सदांच तत्पर आसतले. आनी इतलें सांगता आज हें काम हांगा तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान सुरू जाल्लें आसा म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता, अभिनंदन करता आनी म्हजी दोन सोंपयता. धन्यवाद.